पार्टिसिपेशन हे खूप महत्त्वाचे आसा कारण आज लोकशाही जर आज बळकट जर जातली जाल्यार यूथ पावर आणि यूथ म्हणल्यार कितें हें आज तुमी दाखोवन दिवपाची गरज आसा। एक गोष्ट आमी सदांच लक्षांत दवरपाक जाय, जो आज ह्या शिरोड्या मतदारसंघात जो उमेदवार जो आसा ताणें आज आपल्या शैक्षणीक माध्यमांतल्यान आज खुबसो भुरग्यांचो आज व्यक्तिमत्व विकास आज घडिल्लो आसा। सार्वजनीक जो विकास जाता तो आपोआप जातलो, तुमची सगळ्यांचें पार्टिसिपेशन हें खूब महत्वाचें आसा। आनी एज फार एज हांव एक शिरोड मतदारसंघाचो आमदार, म्हजो संघर्श कितें आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आहा। म्हाका दिसता आजच्या युथाक कांय सांगपाची कांय गरज ना। त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक 3 वर्सांचो जो कार्यकाल जो आसा तो कार्यकालात तुमी थोडोसो आधार करचो आनी आमचें सरकार जें आसा तें खंबीरपणान मुखार व्हरपा खातीर तुमी एक मदत करची आनी तुमचो जो लाख मोलाचो जो शिक्को जो आसा तें आमचें मत जें आसा तें घटनात्मक अधिकार आमकां प्राप्त जाल्लो आसा तें मत एक कमळाचेर मारून तुमी सुभाष बाबू शिरोडकाराक जैतवंत करचें अशी एक मागणी करपा खातीर हांव तुमचे कडेन आयिल्लो आसा। म्हाका खबर आसा की यूथ पावर ही सुपर पावर आसा आनी युथा खातीर कितें जाय त्या संदर्भात तुम्ही काही गोष्टी सजेशन्स तुमचे काही एडवाइस हे खूप महत्वाचे आसा कारण आज म्हज्या मतदारसंघाचो जर एक नियाळ जर तुम्ही घेतलो जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमी कशा पद्दतीन आज मुखार वचून ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी केल्ल्यो आसा। तोच तरेचो एक कॉन्सेप्ट ह्या शिरोडा मतदारसंघात आमचे तुमच्या सगळ्यांच्या बळाचेर आणि सुभाष भाऊ शिरोडकर किंवा आमचे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसात। आज हांगा फक्त भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्तेच ना, आज एक सामाजिक क्षेत्रांतले किंवा वेगवेगळ्या पक्षाचे आज ह्या सरकाराक तेंको दिवपा खातीर आज मुखार आयिल्ले आसात। तुमचे तेक्याची एक अपेक्षा हांव तुमचे कडल्यान बाळगितां आनी आशा करतां की तुमी तुमचो जो वेळ जो आसा तो थोडोसो आमचे खातीर दिवचो आनी भारतीय जनता पक्षाचे जे सरकार जे आसा जो उमेदवार जो आसा ताका जैतवंत करचो हें तुमचे कडेन मागपाक आयिल्लो आसा। तुमचे कितें समस्या आसा, तुमकां कितें अपेक्षा आहा, कितें तुमकां जावपाक जाय ते सगळ्यो काही गोश्टी तुमी शेअर करपाक कांय प्रॉब्लेम ना। घडये एखादें तुमकां आतां शेअर करपाक एखादे वेळ फाटी फुडें जाता आसता तरी आसतना हांव तुमचे खातीर फोनाचेर अवेलेबल आसता आनी त्या फोनाचेर हें जो तुमी संपर्क करून तुमी सांगूंक सोदता। पूण एकूच गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, जे लोकांनी आज फक्त वाड्याचेर फूट घातिल्ले आसा, जेणी फक्त लाचारीचोच मार्ग दाखयलेलो आसा किंवा देवळां भितर आज मतभेद निर्माण केल्ले आसा, अशा लोकांच्या पासून आज सावध रावप हें खूब म्हत्वाचें आसा। आमी लोकशाहीच्या माध्यमांतल्यान निवडणूक लडोवपाची गरज आसा। काही कोण तरी पयशांच्या बळाचेर किंवा इल्लेशें घालून जे कोणाक उलोवपाक लायता पळय न्ही, ह्या बुरश्या राजकारणाक तुमी बळी पडूं नाकात कारण हें राजकारण जें आसा पळय न्ही खरें म्हळ्यार हें राजकारण लोकांचें राजकारण न्ही। लोकां खातीर जर राजकारण जर आशिल्लें न्ही जाल्यार हे लोक ह्या मतदारसंघात किंवा जो अभय प्रभू जो आशिल्लो ताका तिकेट दिता आशिल्ले आनी आपली किमय जी आसा ती पात्रता जी आसा ते सिद्ध करता आशिल्ले। हो जो निव्वळ जो स्टंट आसा पळय न्ही हो भाऊसाहेब बांदोडकराच्या स्वप्नांतलो हो पक्ष न्ही, हो माधवराव ढवळीकरांचो गोठ्यांतलो पक्ष जावन आसा आनी ह्या गोठ्यांत ताचे बरोबर जे आसात पळय न्ही तांच्यानी विचार करप खूब म्हत्वाचें आसा। देड पांयान उबे रावन पेक्षा स्वाभिमानान आमी जगतले, अभिमानान आमी लडटले का फक्त आयुश्यभर ह्या लोकां फुड्यान आमी आमचे स्वाभिमान अभिमान घाणाक दवरतलो, हो विचार आज तुमी सगळ्यांनी करपाची गरज आसा। आज प्रयोगकारांनी हो कठोर निर्णय घेतिल्लो आसा आनी म्हणूनच आज प्रयोगचें नांव जें आसा तें सबंद गोंयान आज घुमता गाजता आनी म्हाका दिसता प्रयोगच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक जे इतर मतदारसंघातले जे लोक जे आसात ते एप्रिशिएशन करता कारण एक नवें एक नेतृत्वाक तेणे एक वाव दिल्लो आसा आनी म्हणून एक नवी संदी तुमी ह्या भारतीय जनता पक्षाक दिवचे उरलेलो कार्यकाल जो आसा पूर्ण करपा खातीर आनी तेंच हांव तुमचे कडेन मागणी करपा खातीर येयल्लो आसा। तुमचें कितें तुमचें सांगचें आनी कितें तुमचे प्रश्न आहा किंवा मागीरूच तुमकां कितें सांगपाक तुमी अशें पूण एकूच प्रामाणीकपणान जिवनान आमी वचपाक जाय। जो मनीस हॉनेस्ट आसा, हॉनेस्ट इज द बेस्ट पॉलिसी आमी म्हणटात। आमके राजकारणाचो फेस आज बदलपाक जाय। ज्या लोकांनी फक्त
20 वर्सां ते खुर्चीचो वापर करून फक्त कमिशन आणि पर्सेंटेज घेवन लोकांचो लाचार करपाचो आज हें चलयलो आसा तो आज खंय तरी ताका आळो घालपाक जाय आनी ते आळो घालपाची ताकद आनी कुवत जर कोणा भितर जर आसा जाल्यार ती फक्त आजच्या युवकां भितर आसा ती तुमचे भितर आसा आनी तुमी ह्या एका बळीक पडपाना अशी अपेक्षा हांव तुमचे कडेन बाळगितां आनी तुमी लाख मनोचो तेंको ह्या कमळाचेर शिक्को मारून तुमी जैतिवंत सुभाष बाबू शिरोडकाराक जैतिवंत करतले अशी आशा तुमचे